ही आमची उणीवेली साक्षरसाय आसा ती सगळी आसा ती देव देवचाराची आसा. तितून जुंयकार आसा, घोटंकार आसा, मारू आसा, कठमगाई दादा आसा, आमरेकर आसा, सिमी दादा आसा. ह्या दादांनी हे उणी गांव सांबाळलो आसा. त्या गांवांत हे विघ्न आयज घडोवन येयल्लें आसा. जे मेंग्रुस काडपाचें जे लिगलिटी ताका हात लावंक शकना कोणूच हे तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लें आसा. हांव तांकां सांगूंक सोदतां जे कोणें कापले आनी जे कोणें कापूंक लायले हांकां सांगूंक सोदतां तुमकां हेजें हें भोगचें पडटलें. जे कापूंक लायले ताकाय भोगचें पडटलें आनी ज्या मनशांनी कापलें ताका साय आसा ती जुंयकाराची आसा. जुंयर म्हणल्यार हें आमचें जुंय आसा. तितूसून देव ल्हान जिवाण्या रुपान सामको भांगरा सारको तो थंयच्यान न्हंयसून पार करून आमच्या हांगा ल्हानशी झर आसा उणीर त्या झऱ्यान तो न्हाता आनी तो रिटर्न वयता. हे जुंयकाराचें असं चल्लेलें आसा. देव हें सांबाळटा. हें समुद्र आसा तें तेजे कडेन जुंयकारा कडेन आसा आनी त्या जुंयकाराचो भार येवन हांगसरल्यान बंदरा वयल्यान तो सारको येता झरी कडेन येता आनी थंयच्यान नाल मारता. तो नाल थंय जुंयार पावता ते आसा. तशीच आमचो वयर बसलेलो आसा घोटंकार. ह्या घोटंकाराची आसा ती एरिया आसा ती दोंगर सांबाळटा तो फूल जमर. ह्या मंत्र्यांनी कोणी कितें आमचे जाग खावपाचे प्रयत्न भरपूर केले तरी पूण ताका देव थंय दोंगरार व्हरना. तेची वाटूय ताका दिना. समार केल्ल्या कारणान हो आमचो घोटंकार आसा ती आमची फूल दोंगर सायड आमची एरिया सांबाळटा. तसो आमचो मारू आसा. मारू आमचो पुरो गांव उणीवेलो गांव हो सांबाळटा. हें उदाहरण पळोवपाक गेलें जाल्यार शरीर प्लांटाचें हांव सांगता. शरीर प्लांटान 9 वर्सां जालीं आयज आमी झगडटा. त्या मारवाक हुस्तार झगडटा. आयज मारवान सांबाळा हें सगळें. आनी ह्या मंत्र्याक कितें घडलें तें तेजे खबर आसा. ताका फॅमिली खबर आसा. कोणा एडे गेले कोणा कॅन्सर जालो आनी कितें जालें तें ताका खबर आसा. तो उगड घालिना पूण ताका हें भोगलें. हेंचे सांगपा म्हणल्यार मारू जुंयकार घोटंकार हेंची तिगांची फेरी आसता. रातची 3 सुमार फेरी आसा अशें आमकां जाणटे सांगताले. तशेंच सांगता कोणें करूं हें ज्या मनशान केलां तांकां हें भोगोंकूच जाय अशें म्हणून देवा कडेन मागता. तिनूय देवतारा कडेन मागता. तशें कडमगाई दादा कडेन मागता. तशें आमरेकारा कडेन मागता आनी सीमेवेल्या दादा कडेन मागता. जे कोणें मेंग्रुस कापले आनी जे कोणें कापून लायले हेंकां हें भोगोंकूच जाय. देवा ह्या 2 म्हयने भितर हें आड पडोवंकूच जाय अशें म्हणून देवा कडेन मागता. देव बरें करूं. आता तुम्ही पळयत आसा आमच्या दावे सायडीक सगळी झाडां कापलेली आसा. हे पळयात मँग्रोव्स. हे मँग्रोव्स आमचो गांव राखतात. तुफान वारे हेच्या पासून आमच्या गांवचे रक्षण करतात. तशेंच ह्या मँग्रोवा खातीर आमच्या नुस्तेमारांक तशेंच पक्षांक हे आश्रय दिता. मोठी मोठी तुफानां आमी हे तुफाना पासून आमचे रक्षण जाता ते हे फक्त मँग्रोव्सांक लागून. तुम्ही पळोवंक शकता ही मँग्रोव्स कितली कट केल्या ती. हांव जेणे कोणी मँग्रोव्स कट केल्या तांकां शिटकावणी दिता. आमचो अंत पावूं नाका. हे झाडांचेर आघात केला तसोच आघात आमी तुमचेर करूं शकता. तुम्ही पळयता हे सायडीक ज्वारी पुरयल्ली आसा. तुम्ही हेजी पुरयल्या तेजेरूच समाधान रावात. हेजे फुडें जर तुम्ही हात घातलो जाल्यार तुमचेर आमी कारवाई करतलेच. कोर्टात वचपाक सुद्दां कमी पडपाना. ही झाडां मारल्या हेजेर आमी ऑलरेडी कंप्लेन दिल्ली आसा. फॉरेस्टान तेचे मशीन तशें वायर सगळी जप्त केल्ली आसा. हांव सरकारा कडेन मागता हेजेर बेगिनात बेगीन कारवाई जावची आनी जे कोणी कापूंक लायल्या कोणीय जावं तो मागीर व्हडलो भाटकार जावं कॉन्ट्रॅक्टर जावं कोण आमी जमीन घेवपा येता तो तांकां आमी शिटकावणी दिता. आनी कितें इलिगॅलिटीज चल्ल्या ते आमकां सगळं खबर आसा. आनी तुम्ही असेच जर हे झाडां कापपाक जर फुडें सरले जाल्यार तुम्ही इलिगॅलिटीज केल्या ज्यो ज्वारी नदीन तुम्ही पळय मदीं पावल्या ते सगळे इलिगॅलिटीज आमी ओपन करतले आनी फुडें कोर्टाक वयतले. तेन्ना हांव तुमकां शिटकावणी दिता. गांवच्या वतीन उणीर गांवच्या वतीन शिटकावणी दिता. तुम्ही आसा तेजेरूच समाधान मारात आनी जर फुडें सरले जाल्यार आमी फुडें वचपाक स्वतंत्र आसतले. देव बरें करूं. उणीर गांव आनी उणीर गांव तर आयज गोंयभर आनी सगळ्याक फेमस आसा. उणीर गांव म्हणल्यार एक देवाचो वाठार. आनी आयज बरें कोणे कितें केलां त्या उणीर गांवाच्या लोकांक आनी आयज गोंयांक खबर आहा. कोण कोण वाटे गेल्या तेंकां काबार करून सोडलेलो आसा. आनी आतां जशें दिसता तुमकां मँग्रुव्साचेर बाई दोगांय जाणां उलयल्यात. मँग्रुव्स कितकी इम्पॉर्टंट ते आमकां आनी मँग्रुव्साक स्पेशल प्रोटेक्शन आसा हें कोणाक सांगपाची गरज ना. आनी हे इलिगल वेन अशें कशें कट करता हें पयलीं कळना. म्हणून हांव जो कट करपी आणि जो सरकार आसा ताका सांगपाक सोदता हेजेर तुमी आनी चड फुडें वचनाका. हांगच्या हांगात बंद करून उडया. जशें बाईन म्हणलें की हांगा इलिगॅलिटी ऑलरेडी चालू आसा. त्या इलिगॅलिटीचेर जर आमी बोट धरले जाल्यार परत फाटीं सरचेना. तुमकां नाका करतले कसलो बिझनेस आसा कितें आसा तेजेर आमी हात घालतले. कित्याक हें ऑलरेडी चालू आसा. कितकी वर्सां चालू आसा. लोक ओगी आसा म्हणून तेजो अंत पळोवं नाका. आनी एकदां स्टार्ट जालें जाल्यार मागीर आमी फाटीं सरचेना हें तुमकांय खबर आसा. दुसरी गजाल म्हणटा ती हांगा ज्यो पारंपारीक हांगा जे नुस्तेकार आसा तेंची हांगा खुटावणी मारप जावं तेजेर एक उदारनिर्मिता म्हणटा तशी म्हणजे तेजेर जगप तेंचें हें आसा तेजेरूय ते हात घालता आनी म्हणटा खंय तरी जॉब दितले म्हणून. कसले जॉब दितले अजून बरें खंय जॉब दिले तेवूय पब्लीश करचे. कित्याक आमी पळयलां सगळी इंडस्ट्री येता हें येता पूण जॉब कांय केन्नाच मेळना. आनी ह्यो मँग्रुव्स आनी हें आसा तें सगळें आमकां इम्पॉर्टंट आसा. एनवायरमेंटाक इम्पॉर्टंट आसा. पयलीं क्लायमेट चेंजाचे हितूनच्यान आमी आयज खूब त्रास भोगता.
पावस सारको पडना हे विंटर सारको येना, हे सगळ्यो गजाली आमी पळयल्ल्यो आसा. आणि हे जर मँग्रुव्ज जर कट केले जाल्यार हेजे आनी भयानक रूप आमकां पळोवपाक मेळटलें. हे लोकांक लागून आनी जे कोण पळयता तांकांय सांगता. आनी हो देव मारू आसा, कटमगाळ आसा, आमरेश्वर आसा, हो एवरी टायम आमचे बरोबर आसता. आमकां कांयच करपाची गरज ना, फक्त आमी थंय वचून ताका उलो मारता आनी फुडलो कार्य तो करता. हे आनी कोणाक सांगपाची गरज ना. आनी जर कोणाकूच विचारपाक जाय जाल्यार मुद्दम वचून हांगचो ठराव आमदार आसा आनी हे येता उंडीर बांदोड्या ठराव आमदार कोण आसता तुमकां खबर आसा, ताका वचून विचारा कितें भोगता आनी कितें आसता तें. आनी तुमचे कॉन्टॅक्ट आसतले तेंचे कडेन, जे कोण हे करता तेंचे. आनी कोण जर फुडें सरता आनी कॉन्ट्रॅक्ट सुद्दां घेवपाक फुडें सरता जाल्यार तुमकां पळयल्लें वयतलें, कित्याक हो देव आमचे बरोबर आसा. म्हणून प्लीज आनी वाटे घेवं नाका. हें पुरो कर जालें. खूब कट केले हांगा झाडां इलिगली, तुमी डायरेक्टली हांगच्यान वायरी घेवन कट केल्ले. सगळे कंप्लेन दिल्ले आसा. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येयले, तेंच्यांनी अटॅच केल्ले आसा सगळे. आनी जर आमी फुडें वयता जाल्यार तुमकां बाकीचे कडेन त्रास जातले, भरपूर त्रास जातले. देव बरें करूं.